गोंयचें व्हडलें फेस्त वार्षिक फेस्त सकाळी एक सादे मीस आमी कोपेलांत भेटयलें तरी एक फिरगस कुटाम जावन आमी सक्कड हांगासर संगता मेळ्ळ्या ह्या फेस्ताच्या मुर्दोमाक आमी स्वागत केलो येदोळूच आनी आतां आनी एक 2 मिनटांनी मानाच्यो वातयेवणची एक रिवाज आसता ज्या कोणें इगर्जेक कुमोग केल्या वा दान दिलां तांच्या पासून आमी मानाच्यो वातयेवण केल्या आनी तें जाल्ल्या तक्षण बँडा वाजपान आमी इगर्जेच्या दफ्तरांत हांवन पुरुशांवार येताल्या आनी 10:30 वरार ज्युस्त मिसाचें बलिदान आराम करतल्या. फाउंडर्स डोनाल्ड डिसोजा मल्पे, सायमन डिसोजा मल्पे, फिलिप डिसोजा तोट्टम, रोजारिया फुटाडो तोट्टम. बेनिफैक्टर्स मिस्टर लियो डी अल्मेडा तोट्टम, मिसेस मेरी डिसोजा तोट्टम, मिस्टर डेनिस रॉड्रिगस तोट्टम, रेवरेंड फादर आलमंड टेल्लिस मैंगलोर, मिस्टर JM टेल्लिस मैंगलोर, मिस्टर मार्शल क्रास्ता केम्मण्णु, मिसेस बिबियाना डी अल्मेडा तोट्टम, बाबण्णा पूजारी तोट्टम. मिसिसी ऑफ वेस्ट जर्मनी, मिस्टर विंसेंट रॉड्रिगस एंड फैमिली तोट्टम, मिस्टर लुइस फर्नांडिस एंड फैमिली मिलाग्रिस वार्ड, मिस्टर विलियम लोबो खतार, मिसेस हिल्डा ट्रेसिला लोबो खतार, आयोना वीडी लोबो खतार, मिस्टर FX डिसोजा एंड फैमिली फातिमा वार्ड, मिसेस कार्मिन फर्नांडिस एंड फैमिली सेंट पीटर, रोजी लिली डिसोजा सेंट फ्रांसिस वार्ड, एस्टेल ब्रगांजा फातिमा वार्ड, मिस्टर अल्विन रॉड्रिगस फातिमा वार्ड, सोफिया डिसोजा सेंट फ्रांसिस वार्ड, फेलिक्स फर्नांडिस सेंट जोकिम वार्ड, जोसेफ फर्नांडिस सेवेस्टिन वार्ड, जोसेफ फर्नांडिस सेंट पीटर वार्ड, पाउल कॉड्रा सेंट जोसेफ वार्ड, पीटर एडवर्ड डिसोजा फातिमा वार्ड, तोट्टम कैथोलिक एसोसिएशन बॉम्बे, विलियम रॉड्रिगस एंड फैमिली फातिमा वार्ड, जत्रुद डी अल्मेडा सेंट पीटर वार्ड, जेनेवी रोमन मार्टिस होली फैमिली, सिप्रियन डी अल्मेडा सेंट पीटर वार्ड, लाइडा डिसोजा फातिमा वार्ड, फ्रांसिस डी अल्मेडा सेंट जोकिम वार्ड, लिली क्रिस्टीन डिसोजा सेंट पीटर वार्ड, क्रिस्टीन डिसोजा सेंट पीटर वार्ड, आल्बर्ट ऑस्ट्रेलिया, CS अल्मेडा मिला ग्रीस वार्ड, वेरोनिका डिसोजा मिला ग्रीस वार्ड, एलिस फर्नांडिस एंड फैमिली सेंट जोकिम वार्ड, मार्सिन फर्नांडिस सेंट पीटर वार्ड, लूसी पिंटो फातिमा वार्ड, रोजारिया फुटाडो एंड सन सेंट पीटर वार्ड, स्टैनी पिंटो कल्याणपुर, अन्नी वास होली फैमिली वार्ड, फादर हेक्टर डिसोजा फातिमा वार्ड, सिस्टर फ्लोरा डिसोजा फातिमा वार्ड, थॉमस फर्नांडिस सेंट सेबेस्टियन वार्ड, आल्बर्ट ब्रिट्टो सेंट फ्रांसिस वार्ड, साइमन डिसोजा होली फैमिली वार्ड, हैरी रॉड्रिगस सेंट सेबेस्टियन वार्ड, ग्रेगरी डिसोजा होली फैमिली वार्ड, मरियन वास सेंट सेबेस्टियन वास, लिली लोबो एंड फैमिली सेंट जोकिम वार्ड, फ्रैंकलिन रॉड्रिगस सेंट सेबेस्टियन वार्ड, साइमन पीटर फर्नांडिस सेंट जोकिम वार्ड. जॉन पिंटो सेंट सेबेस्टियन वार्ड, मोनिका वास मिला ग्रीस वार्ड, पैट्रिक डी अल्मेडा फातिमा वार्ड, रीटा वास होली फैमिली वार्ड, जीटा डिसोजा सेंट फ्रांसिस वार्ड, GN मस्करेनस फातिमा वार्ड, ग्रेगरी डिसोजा सेंट लॉरेंस वार्ड, मेरी फर्नांडिस सेंट सेबेस्टियन वार्ड, एग्नेस डिसोजा मिला ग्रीस वार्ड, बोना फर्नांडिस सेंट लॉरेंस वार्ड, सेलेस्टिन डिसोजा होली फैमिली वार्ड, सेलेस्टिन पिकार्डो सेंट फ्रांसिस वार्ड, चार्ल्स फर्नांडिस बॉम्बे, सिसिलिया रॉड्रिगस बॉम्बे, क्लिफर्ड वास होली फैमिली वार्ड, डेनिस सिक्वेरा सेंट फ्रांसिस वार्ड, डोनाल्ड डिसोजा सेंट फ्रांसिस वार्ड, अफेफानिया फुटाडो मिला ग्रीस वार्ड, फेलिक्स डिसोजा फेलिक्स अरोजा सेंट जोकिम वार्ड, जॉर्ज डी अल्मेडा, गिलबर्ट लोबो मिला ग्रीस वार्ड, पाउस्टिन फर्नांडिस सेंट पीटर वार्ड, HA कॉड्रस बॉम्बे, हेनरी कॉड्रस सेंट जोसेफ वार्ड, हिलारी फर्नांडिस सेंट पीटर वार्ड, इग्नेशियस कर्नेलियो सेंट फ्रांसिस वार्ड, जॉन फर्नांडिस सेंट लॉरेंस वार्ड, जूलियाना पिंटो फातिमा वार्ड, लियो डिसोजा होली फैमिली वार्ड, लियोनार्ड लोबो अमेरिका, मेरी ब्लांच वास होली फैमिली वार्ड,
Faustin Fernandez, St. Lawrence Ward. Peter Paul Rodriguez, St. Sebastian Ward. Apolline D'Souza, Bombay. Salvador Mascarena, St. Lawrence Ward. Santan Rodriguez, St. Peter Ward. Veronica Furtado, St. Lawrence Ward. William Fernandez, St. Joachim Ward. Jesse Pinto, Fatima Ward. Mangalore Diocese, Mangalore. Teresa Furtado, St. Francis Ward. Hilary Vas, Milagris Ward. FX Lobo, Holy Family Ward. Covel Lobo, Holy Family Ward. स्पॉन्सर दिल्ल्यांची नावां गिल्बर्ट ग्रेसी पिंटो सेक्रेड हार्ट वॉर्ड, सायमन ट्रिजा डिसोजा होली फॅमिली वॉर्ड, लॉन्जिनस फर्नांडीस सेक्रेड हार्ट वॉर्ड, नेविन फर्नांडीस रोजर माय वॉर्ड, बर्टनैंड वॉज होली फॅमिली वॉर्ड, दोनत डी अल्मेडा मिलर माय वॉर्ड, मोनिका पिंटो रोजर माय वॉर्ड, पीटर डिसोजा फातिमा वॉर्ड, गिल्बर्ट लिंडन फर्नांडीस सेंट सेबेस्टियन वॉर्ड, जेसिंता डिसोजा फातिमा वॉर्ड, in memory of Justin Lewis, St. Peter Ward, Pradeep Picado, St. Joseph Ward, Juliana and Feliciana was Holy Family Ward, NN St. Lawrence Ward, Blanche Rita was Holy Family Ward, Lavina Matthias, Holy Family Ward, Eliza D'Souza, Sacred Heart Ward, Rosie D. Almeida, St. Joseph Ward, Gregory Fernandez, Rosa My Ward, Lily Almeida, Miller My Ward, Stewart Jane Fernandez, St. Joachim Ward, Everest Rodriguez, St. Sebastian Ward, Avil Fernandez, St. Sebastian Ward, Anna Martha D. Almeida, St. Peter Ward, Janice Fernandez, St. Sebastian Ward, Cecilia Cardoza, Miller My Ward, Ronald Vina Fernandez, St. Sebastian Ward, Vanita Fernandez, St. Peter Ward, Clarence Fernandez, St. Peter Ward, C. Krasta, Fatima Ward, Annie was Miller My Ward, Dedezer Dilanchinama, Victor Jacinta Mendonça, St. Joachim Ward, Edwin D'Souza, Fatima Ward, Donat Fernandez, Sacred Heart Ward, Flavie Fernandez, Sacred Heart Ward, Maxim Fernandez, St. Sebastian Ward, Valentin Almeida, Miller My Ward, Brian Almeida, Fatima Ward, Melville Mira was Miller My Ward, 1002, Robbie Velankani Fernandez, St. Lawrence Ward, 1125, 1000 Dillanchinawa, Rupert Fernandez, St. Sebastian Ward, Philomena Picado, St. Joseph Ward, Teresa Fernandez, Fatima Ward, Winnie Amanna, Fatima Ward, Archibald Braganza, Fatima Ward, Lucy D'Souza, St. Peter Ward, Godfrey was Holy Family Ward, Elias was Miller My Ward, Henry Colasso, St. Joachim Ward, Lawrence Lobo, St. Joachim Ward, Harry Eliza was St. Francis Ward, David Pramila Joel Bernas, Fatima Ward, Borja Verghese, St. Francis Ward, Igil Picado, St. Francis Ward, John Alban Fernandez, St. Sebastian Ward, Pravin D'Souza, St. Lawrence Ward, Charles Almeida, St. Peter Ward, Anita Almeida, St. Peter Ward, Victor Meneges, St. Francis Ward, Benedicta Almeida, St. Joachim Ward, Edwin Winifred Pinto, Sacred Heart Ward, Gratian Bernas, St. Joseph Ward, Ravi Fernandez, St. Lawrence Ward, Stella De Silva, Sacred Heart Ward, Alban Arosa and Family, Sacred Heart Ward, Rita D'Souza, Sacred Heart Ward, Clifford Was and Family, Holy Family Ward, Glenn Was and Family, Rosa My Ward, Thomas Norona, St. Sebastian Ward, Bridget Lasrado, St. Joseph Ward, Jerry Furtado, Holy Family Ward, Rita D'Souza, Holy Family Ward, Lenny Fernandez, St. Joachim Ward, Henry Nazareth, St. Francis Ward, Albin Cardoza, Miller My Ward, Stanley Angeline D'Souza, St. Sebastian Ward, Jesse Martis, St. Joseph Ward, Winifred Picado, St. Joseph Ward, Agnel Priscilla Fernandez, Rosa My Ward, Lydia De Lima, St. Joseph Ward, Gerald Fernandez, St. Lawrence Ward, Albert Almeida, Miller My Ward, Joseph Egbert Ina D'Souza, Holy Family Ward, Peter Sequeira, St. Francis Ward, Patrick Crasta, St. Francis Ward, Raymond Colasso, Sacred Heart Ward, Ida Meneges, St. Lawrence Ward, Agnes D'Souza, Holy Family Ward, Viraj Renita Fernandez, Sacred Heart Ward, Ida Fernandez, St. Lawrence Ward, Salvador Andrew was Miller My Ward, Anastel D'Souza, St. Sebastian Ward, Alvin was St. Sebastian Ward, Stella Cabral, St. Sacred Heart Ward, Walter was Holy Family Ward, Augustine George Almeida, St. Peter Ward, Benedict Fernandez, St. Sebastian Ward, Robert Rodriguez, St. Sebastian Ward,
Joseph Fernandez, St. Lawrence Ward, Avid D'Souza, St. Lawrence Ward, Lidwin Mascarenhas, St. Lawrence Ward, William Fernandez, Rosamai Ward, Hilda Fernandez, Rosamai Ward, Gilbert Fernandez, St. Peter Ward, Rita Fernandez, Rosamai Ward, Noel Fernandez, Rosamai Ward, Dorothy Furtado, Rosamai Ward, Nathan Fernandez, Rosamai Ward, Stephen Fernandez, St. Lawrence Ward, Sylvester Asha Martis, St. Francis Ward, Jacinta Almeida, St. Francis Ward, Lina De Silva, Miller My Ward, Joseph Pinto, St. Sebastian Ward, Dennis Fernandez, Rosamai Ward, Agnes Fernandez, St. Lawrence Ward, Eliza F. Almeida, Miller My Ward, Pascal Colasso, Sacred Heart Ward, Christine Pinto, St. Sebastian Ward, Benedict Fernandez, Sacred Heart Ward, Harold Nelly D'Souza, Sacred Heart Ward, Clinton Cynthia D'Souza, Sacred Heart Ward, Maurice D'Souza, St. Sebastian Ward, Vincent Fernandez, St. Lawrence Ward, Donnie D'Souza, St. Joseph Ward, Sunil Fernandez, St. Joseph Ward, Peter D'Souza, St. Joseph Ward, Benedicta Mascarenhas, St. Antonio Ward, Vincent Colasso, Sacred Heart Ward, Benedicta Fernandez and family, St. Sebastian Ward, Reginald Fernandez, St. Sebastian Ward, Raymond Greta Fernandez, St. Sebastian Ward, Romeo D'Souza, Holy Family Ward, Ivan Fernandez, St. Sebastian Ward, Augustine Moniz, Rosamai Ward, Jane Carmen D'Souza, Rosamai Ward, Franklin Rodriguez, St. Sebastian Ward, Maxim D'Souza, St. Sebastian Ward, Mary D'Souza, Rosamai Ward, Pius Fernandez, Rosamai Ward, Hilary D'Souza, St. Anthony Ward, Nathan Lobo, Holy Family Ward, O'Neill D'Souza, St. Joseph Ward, Oswald Meneges, St. Joseph Ward, Joseph Pinto, St. Joachim Ward, Luis Fernandez, St. Lawrence Ward, Romeo D'Souza, Sacred Heart Ward, Ashwin D'Souza, Holy Family Ward, Wilfred Fernandez, St. Lawrence Ward, Navin Frida D'Souza, St. Joseph Ward, Lancy Rodriguez, Holy Family Ward, Leslie Arosa, St. Sacred Heart Ward, Santan Jerome Pasanna, St. Sebastian Ward, Lina D'Souza, St. Lawrence Ward, Gracie was Millarmai Ward, Shanti Fernandez, St. Joachim Ward, Ernal Preeti Fernandez, Rosamai Ward, Lucy Furtado, Fatima Ward, John Simon Fernandez, Rosamai Ward, Gilbert Rocky Fernandez, Holy Family Ward, Jesse Pinto, Fatima Ward. 700 Dillanchinama, Rosario Violet Fernandez, St. Sebastian Ward, Everest was Holy Family Ward, Juliana Fernandez, Millarmai Ward, Edwin Cabral, Sacred Heart Ward, Danny D'Souza, St. Lawrence Ward, Rosie De Silva, St. Joachim Ward. 600 Dillanchinama, Gracie Cabral and family, Sacred Heart Ward, Greta Almeida, Fatima Ward. 500 Dillanchinama, Charlotte D'Souza, St. Joachim Ward, Frederick Fernandez, St. Joachim Ward, Valentin was St. Peter Ward, Henry Sequeira, St. Francis Ward, Stephen Fernandez, Millarmai Ward, Glenn Rodriguez, Sacred Heart Ward, Melville Mendonça, St. Joseph Ward, Edwin Lydia D'Souza, St. Lawrence Ward, Dennis D'Souza, St. Lawrence Ward, Nicholas Almeida, St. Peter Ward, James D'Souza, Holy Family Ward, Harold Picardo, St. Joseph Ward, Richard Fernandez, St. Joachim Ward, Rita Almeida, Millarmai Ward, Greta D'Souza, Holy Family Ward, Archibald D'Souza, St. Francis Ward, Zita Rodriguez, St. Anthony Ward, Bridget Fernandez, Rosamai Ward, Irene D'Souza, St. Sebastian Ward, Basil Fernandez, St. Peter Ward, Jacinta D'Souza, St. Lawrence Ward, Luvina Fernandez, Rosamai Ward, Diana Fernandez, St. Lawrence Ward, Annie Fernandez, St. Lawrence Ward, Salima Pinto, St. Lawrence Ward, Nancy Rodriguez, St. Anthony Ward, Dennis D'Souza, Holy Family Ward, Juliet Almeida, St. Joseph Ward, Luis Fernandez, St. Joachim Ward, Salvador Almeida, Millarmai Ward, Thomas D'Souza, St. Francis Ward, Philip Picardo, St. Anthony Ward, Edwin D'Souza, St. Joseph Ward, Eunice Fernandez, St. Sebastian Ward, Bridget Pinto, Fatima Ward, Celine Rodriguez, St. Sebastian Ward, Mary Fernandez, St. Anthony Ward, Lena Grass, St. Anthony Ward, Raymond Fernandez, St. Peter Ward, Philomena Rodriguez, St. Lawrence Ward, Mary D'Souza, St. Sebastian Ward, Albert Pinto, St. Anthony Ward, Celine Pinto, Sacred Heart Ward, Leslie De Silva, St. Sebastian Ward, Severin D'Souza, St. Joachim Ward, Jeevan Fernandez, Sacred Heart Ward, John Dantes, St. Joachim Ward, Alice Furtado, St. Peter Ward, Gilbert and Akshanta Almeida, St. Peter Ward, Vincent Mark was Holy Family Ward, Maria D'Souza, St. Anthony Ward, Neville D'Souza, St. Anthony Ward, Navin Vegas, St. Anthony Ward, Christopher D'Souza, St. Joseph Ward, Alban Rodriguez, Holy Family Ward, Vincent Furtado, Fatima Ward. कोणाची नावां चुकोन गेल्यात जाल्यार तांणी मुखार येवन तांची मानाची वाद स्वीकार करची.
आमच्या समर्पित जिणयेंद्वारी जेजूची आजी जावचे भाग तिका फावो जाले. देवा थंय तिका आसल्या अखंड विश्वासा वरवीं सवणेच्या चरित्रेंत तिचें नांव विशेष जावन उरलां. आज सांतांना मायेक समर्पिल्ल्या आमच्या फिरगजेचें व्हडलें फेस्त आमी संभ्रमतना तिची सोंसणीकाय, तिचें खालतेपण आनी समर्पण आमच्याय कुटुंबांनी आसा करूंक प्रयत्न करया. अशें आमची घरां संतोषाची आनी शांत समाधानाची घराणी जावन रुपीत करया. तिच्या विनवणेची मजत आमच्या फिरगजेन आमच्या कुटुंबांत आनी आमच्या वैयक्तीक जिवितांत आमकां आदार जावं. अशें आमी सगळीं एका काळजाची आनी एका मनाची जावन एक जिवाळ आनी क्रिस्ती केंद्रीत फिरगज कुटाम बांदून जेजूक साक्ष दिवंक ह्या येवकारिस्ताच्या बलिदाना वेळी प्रत्येक थरान मागया. आतां आमी सगळीं प्रवेश गीताक उबी रावया. संतोषाच्या उमाळ्यान भरून सौम्या तुजे घरी जमल्या. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नाव भी. आमेन. आमच्या
आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमच्या सोवे आसो. संतान मायेच्या मजतीन आमचे घर घराणे जावं दी. आमची घरां घरांनी जावं दीत. एक कडी बरो मावून रावया. गेल्या त्या सगळ्या वर्सांत आमची पात्रोण संतान माये मोरिफात आमकां मेळ्ळ्या सकड भेसांवांक अर्घां दिता आसतना हें मुखलें वरसय तिच्या पांयां थळा समर्पिया. आनी ह्या पवित्र बलिदानाचो संपूर्ण फळ जोडूंक आमच्या जिवितांत मिसाप्रास वर्तें दुसरें कितेंच ना. येवकरिस्ताचो संभ्रम सगळो असो फळ आमकां मेळोवंक कलत्या काळजान देवा लागचें आनी एकामेका लागचें बोगसाणें मागून चिंतून सांगाता सकास आमी मागया. हांव पातकी सर्व पदवेदार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो मुसो गुन्यांव उसारून सांगता. मोनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. वो म्हजो अपराध, वो म्हजो अपराध, वो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासून बागेवून सदांच हांव वार मोरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. Babaji
प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या पूर्वजांच्या देवा, भाग्यवंत जोकीक आणि अण्णाक मुनीस जाल्ल्या तुझ्या पुताचे आवयची बापोय आणि आवय तुवें केली. तांचो आणि आमच्या जण एकल्याच्या पुर्वजांचो मानान आणि मोगान उडास करून आमी तुका दिनवासता. तांच्या मागण्यान आणि देखीन ख्रिस्ती कुटुंबांनी आवय बापूय आपल्या भुरग्यांक तुझ्या पोन्याक पाळो दिवंक उदार मनान तयार करूं म्हूण आनी तुवें तुजे परचेक बसयलेली सोडवण आमा समेस्तांक मेळो म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. आमच्या सुम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. सिराकाच्या पुस्तकांतले वाचप. भुरग्यानो, म्हजें आयका, कित्याक हांव तुमचो बापूय. हांव तुमकां सांगता तें करा आनी तुमी सुरक्षीत आसतल्यात. कित्याक भुरग्यांनी आपल्या बापायक मान दिवंक जाय म्हूण सर्वेस्परान आदेश दिला आनी पुतांनी आपल्या आवयची हक्कां मानून घेवंक जाय म्हूण थारायलां. जो आपल्या बापायक मान दिता तो आपल्या पातकांचें फारीकपण दिता. जो आपले आवयक मान दिता तो दिर्वे जमयतल्या मनशा परी. जो आपल्या बापायक मान दिता ताका ताच्या खाशा भुरग्यां उदेशी संतोष मेळटलो आनी तो प्रार्थना करतलो तेन्ना देव तें आयकतलो. जो आपल्या बापायक मान दिता ताका लांब आवक मेळटलें. जो सर्वेस्पराक विदेव जावन चलता तो आपले आवयक संतोष भरीत करता आनी साकर धनयाची सेवा करता ते भशेन आपल्या आवय बापायची तो सेवा करता. तुज्या बापायचो आशिर्वाद तुजेर पडचे खातीर शब्दान आनी कर्णेन ताका मान दी. कित्याक बापायचो आशिर्वाद भुरग्याचें घर थीर करता आनी आवयचो शिराप ताची बुन्याद हुमटून घालता. तुज्या बापायक आकमान सोसूंक मेळटाना बडाय करिनाका. तुज्या एका मनशाचो गौरव ताच्या बापायक दिल्ल्या मानाचेर अवलंबून आसा आनी आवयची अवमर्याद भुरग्यांक लज. म्हज्या पुता, तुज्या बापायचें उतर प्रायेर ताचो सांबाळ कर. तो वांसा पर्यंत ताका दूख दिनाका. ताचें गिन्यान हस्कत जायत जाल्यार तूं ताका सोंसणेगायेन समजून घे. तुका भलायकी आनी घट्टाय आसा म्हूण ताची बेपर्वा करिनाका. कित्याक बापायक दाखयल्लो मायपास केदींच विसरून वेसोना. बगार तुज्या पातकांचें फारीकपण दिवंक तो उपकाराक पडटलो. तुज्या कश्टांच्या दिसा देव तुजो उगडास करतलो. वतांतल्या हिमा भशेन तुजी पातकां वितळटलीं. जो आपल्या बापायक सांडटा तो देव निंदका सारको आनी जो आपले आवयक दूख दिता ताचेर सर्वेस्पराचो शिराप पडटा. देवाचें उतार हें. देवाचे व्हड उपकार. Ani
सांत पावलान एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. क्रिस्त थंय तुमकां आसा त्या अभिमाना खातीर एकामेकाक खालती जावन चला. पत्नींनी आपल्या पतींक सोम्याकच खाल जाल्ले परी खाल जावंक चला जाय. कित्याक जसो क्रिस्त कुडीचो म्हणजे पवित्र सभेचो तारक आनी मस्तक, तसोच पती आपल्या पत्नीचें मस्तक. आनी जशी पवित्र सभा क्रिस्ताक खाल जाता, तशेंच पत्नींनी सर संगतींनी आपल्या पतींक खाल जाय. पतीनो, क्रिस्तान पवित्र सभेचो मोग केलो, तशें तुमी तुमच्या पत्नीचो मोग करा. पवित्र सभा तिबो, मिरी वा दुसरे कसलेंच आयब नासतना पवित्र आनी खतावीण जावच्याक आनी महिमेन परजळलेली एक काणीक आपणाक जावच्याक क्रिस्तान तिका उदकांत आनी उतरांत धुवन शुद्ध केली आनी पवित्र केली आनी ताणें आपणाकच तिका ओपून दिलो. हेंच परी पतींनी जसो आपले कुडीचो ते मोग करतात, तसो आपल्या पत्नीचो मोग करा जाय. आपले पत्नीचो मोग करता तो आपणाचोच मोग करता. कोणीय मनीस केदींच आपल्या कुडीचो द्वेश करिना, बदला तिचे तो पालन पोशण करता. पवित्र सभेकी क्रिस्त हेंच परी चलयता. आमी ताजे कुडीचे सांदे. पवित्र पुस्तकांत म्हणिल्लें आसा, दादलो आपल्या आवय बापायक सोडतलो आनी आपले पत्नीक एकवडतलो, ती दोगांय एक कूड जातली. हें एक व्हड गुटाचें सत. क्रिस्ताक आनी पवित्र सभेक तें लक्ती जाता म्हणून हांव सांगता. म्हणटच तुमकांय तें लक्ती जाता. तुमचे मदें हर एकलो आपले पत्नीचो मोग करूं, पत्नी आपल्या पती थंय मानान चलूं. भुरग्यानो, तुमच्या आवय बापायक खाल जावन चला. हें तुमचें कर्तव्य. तुज्या आवय बापायक मान दी. हो उपदेश बसवणी दिवंक पयलो. ती बसवणी अशी, हाचे वरवीं तुका बरेपण लाभतलें आनी ह्या संवसारार लांब आवक तुका मेळटलें. बापायनो, तुमी तुमच्या भुरग्याक रागार जायशे चिडोवचें न्हय. बगार तांकां बूत सांगून तांचो सुखी तिदून क्रिस्तांव धर्मा प्रमाणे तांकां वागया. देवाचें उतार हें. देवाचे व्हड उपकार. Servis por तुमचे सोवे आसो. तुमच्या सोवे आसो. सांत लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या.
हे घडून थोड्याच दिसांनी मोरी उठून जुदाच्या दोंगराळ प्रदेशांतल्या एका शहराक धांवाधांवी गेली. थंय जाकारीच्या घरा भितर सरन एलिझाबेथीक तिणें नामान केलो. एलिझाबेथीन मोरयेचो नामान आयकतच तिचे कुशींत असलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथाक पवित्र आत्म्यान भरून व्हडल्या ताळ्यान म्हणाली, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजें कुशीचें फळ. म्हज्या सोम्याचे मातेन म्हजे बेटेक येवचें हें भाग खंयतावन म्हाका फावो जालें. तुज्या नामानाचो शब्द म्हज्या कानांत पडतस म्हजे कुशींतल्या बाळकान उल्हासान उडी मारली. सर्वेस्परान आपणाक कळीत केल्ल्यो संगती घडोवन येतल्यो म्हूण सत म्हणलेली ती कितली भागी. देवाचे उतर हे वाकळी तुका क्रिस्ता. घर घराणें जावं दी. घर घराणें जायजय हें जावं दी आमचें मागणें, आमची आशा, आमची बोगणां, आमची स्वप्नां. घर घराणें जावं दी. घर फातोर माती रेंव आनी सिमिटीन जाता, पूण घराणें मोग मोयपास विश्वास संपर्क संवाद आनी संबंधान जाता. घर एक विळास, पूण घराणें मुखल्या जनांगाक एक उगडास, तो उरासय. असल्या बोगणांनी ह्या फेस्ताच्या संदर्भार थोडो नियाळ आमी करया पवित्र पुस्तकाच्या वाचपांचेर. हिंदींत अशें म्हणटात, हे घर घराणें जायत जाल्यार 4 संगती आसा जंय खंय. विनम्रता, आदार, माफी और शुक्रिया. ह्यो 4 संगती मनशाच्या उलोवण्यांत कलतेपण, आयिल्ल्या गेल्ल्यांक इल्लोसो सत्कार, सूख जाल्ल्या वेळार माफी मागचें आनी कोणें कितें केल्ल्या वेळार देव बरें करूं म्हणचें. ह्यो 4 संगती पावतात खंय. घर घराणें जाता, आमचें घर सर्ग जाता. फाटल्या दिसांनी इस्कालाच्या भुरग्यांक उद्देशून तांचो स्कूल डे आसलो जायजय. ती एकली भयण तिणें उद्देशून सांगलें, हें गडीत अशें हांवें आयकलें. एकूटाम एकल्यान सुद्दां ल्हान आसतना आवय सरली. बापायक बरें काम आसलें. ह्या बापायचो आनी आवयचो मोग दिवन भुरग्याक वाडयलें. भुरग्याची 10वी जाली, बरें भुरगें. पिवसे घेतना मोबायल जाय म्हणालें खंय, कानगोण दिलें. मोबायल आल्या उपरांत कितकेशे भुरग्यान बापाय कडेन कोंडाटो उलोवचो इल्लोसो उणो जाल्लो खंय, इल्लोसो. ताचे उपरांत पिवसी जाली, बरें शिकलें, पास जालें, इंजिनियरिंगाक गेलें. पयल्या वर्सा म्हाका लॅपटॉप जाय म्हणालें खंय. शिकपाक गरज आसा म्हूण बापाय कोत्ता आसलें, पुता आतां इमिडिएट जावचें ना, थोड्या दिसा उपरांत दिता. थोडे दीस कितकेशें तोंड पुगयलें गे भुरग्यान, मागीर कानगोण दिलें. सेकंड इयराक गेलें, म्हाका 2 व्हिलर जाय जें म्हणालें खंय. पुता आतां तिगे कश्ट आसात, 2 व्हिलराक गेले पयशे चड पडटात, कान घेया. भुरग्यान तोंड पुगयलें मात न्ही. बापाय कडेन उलोवचेंय बंद केलें खंय. उलोवचें ना, इस्कालांतान येवचें, रुमा भितर बसचें, कांय उलोवचें ना, कांयच उलोवणें ना खंय. एक दीस रातीक सादारण 11:30 वरां जाताना जेवण रुमाक गेल्लें भुरगें. जेवतालें आनी पुरा, पूण उलयना. 11:30 जाताना बापायक तितकेशें दूख आयली खंय काळजान. बसून हाणें बागील बडयलें. पयले पटी बडयलें, दुसरे पटी बडयलें, 3-4 पटी बडयलें, चेडूं बागील काडिना. मागीर सादारण 12-12:30 जाताना वचून सोफार बसलो खंय आनी ताणें कागात बरयलें बापायन. पुता, 4 वर्सां पयलें म्हाका काळजाची दूख इल्ली सुरू जाल्ली, पूण तुजें शिकाप तांणी 4 लाख खर्च आसा म्हूण सांगुल्लो ऑपरेशन करचें जाल्यार. पूण हांवें ऑपरेशन केल्यार तुज्या शिकपाक म्हाका पावतें ना दिवंक. देखून हांवें दूख इल्ली सोंसली, पूण आतां दूख इल्ली चड जाल्या म्हाका. देखून बागील बडयलें. पुता, सकाळीं उठून हें कागात वाचल्या मागीर पण म्हजे कडेन उलय. रागार रावा नाका. तुका जाय जाल्यार कालें दिवया तुका, पूण शिकापी तुका जाय न्ही. पुता पूण सांगून बापायन बरोवन थंय तो सोफार बसला. वो चेडवाक सदांय वो सकाळीं कॉलेजीक वचून उठयतालो. त्या दिसा उठोवना न्ही. 10 जालीं, चेडूं रागान भायर आयलां खंय. म्हजी आज क्लास पाड जाली, म्हाका उठोवना म्हूण सांगून बॉम्बान भायर आयलां खंय. येवन पळोवन सोफाचेर वचून बापायक धरून हालयता.
कागा ती वाचलें आसतलें बापोय उठाना बापोय त्या रातीक सरला आनी ती म्हणाली भुरग्यांक उद्देशून भुरग्यानो आवय बापाय तें तुमी कसो मोयपास दाखय जाय कितें करी जाय म्हणल्या विशयान मागीर तिणें सेकंड पार्ट सांगलो पूण तो हाची आंगांक गरज ना आमकां समजता घराणें म्हणटना सकट संगती आसूंक जाय मोगाच्या न्हू फाटल्या दिसांनी आनी एक ल्हानशें घडीत हांवें तें पळय मस्तू असल्यो ल्हान ल्हान क्लिपिंग्स आसतात मस्तू तातूंत समजोनी आसा एक म्हातारी एकली भीक मागून घरांनी वचून आसा आनी एका घराक पावुल्ल्या वेळार एक बरलेली गर्भेस्तीन तिणें भायर येवन तिका इल्लें जेवण आनी दिलें मागीर विचारता ಎಷ್ಟು ತಿಂಗಳಮ್ಮ ಯಾವಾಗ ಡಾಕ್ಟರ್ ಸಮಯ ಕೊಟ್ಟಿದ್ದಾರೆ ಮೊದಲ ಬಾರಿಯ ಈಚೆ म्हातारेचें सवालां मागीर तिणें सांगलें मागीर म्हणटा तेका कांय कंद करनाका पुता व्हडलें कांय दुखाना भुरगीं आसोन भीक मागोन जेवतना जावची ती दूख बाळां जातना जायना पुता म्हणाली भुरगीं आसोन भीक मागोन खाताना जावची ती काळजाची दूख बाळां जातना कंडी जावनी तितली दूख ना पुता म्हूण सांगून तिका एक आशिर्वाद दिवन ही म्हातारी मुखार वेते आसा मोगाच्यानो बऱ्या घराणें म्हणटा आसतना 3 हंत जाय 3 हंताचेर जाय आनी ह्या इगर्जेंत आज ही आमी उलयतना भारी एक सुक्त आवय बापय आसा जंय वयल्या हंताचेर ताच्या उपरांत तांचीं भुरगीं आसा जंय दुसरें हंत आनी तांचीं भुरगीं आसा जंय भुरगीं तांची आवय बापूय आनी तांची आवय बापूय हे 3 हंत ना जाल्यार देखून फॅमिलीन सो शब्द आसात पर एक हांवें स्टॉक आयकलो अर्थाभरीत FAMILY हे सो म्हळ्यार एका घराण्यांत सो मनशां म्हणी आसा जंय खंय आबा आनी व्हडली माय बाब आनी मम्मी आनी भुरगीं वो 3 हंत जर तर ना जाल्यार आमकां आमच्या भुरग्यांक सांगोंक कांय ना खंय आनी भुरग्यांक सांगची गरज पडना म्हणटा तो भुरग्यांक सांगची गरज पडना नावर्दीक आमचो हिंदी फिल्माचो कलाकार मिस्टर जॅकी श्रॉफ तो म्हण एका ताच्या इंटरव्यूवांत म्हणालो एका काळार मस्तू कश्ट आसले आमकां ल्हानशा एका कुडांत आमी रावताल्या आनी कोणें कुंकली काडल्यार तक्षण माय उडताली नाल्यार बाब उडतालो आमकां तापून पुरतून निदान घालतालो मागीर अशे 4 कास जाले आमी एक तेगेशें व्हड घर काण गेलें मम्मीकी एक घर जाय म्हूण सांग पप्पा कांय सोरलो जावं की परत त्या वेळार गोत्तू ना सांगूना ताणें मम्मीकी एक रूम जाय म्हूण सांगून 2 रुमाचें घर केलें मम्मी रुमान न्हिदिल्ली पूण मोदें आमच्या मदें एक वणोद आयली त्या दिसा मम्मी कांय राती कांय कोंकली काडटाली कोण ना ह्या उदाक म्हणी जाय म्हूण मागताली कोण ना आमकां कळोंकूच ना देवान इल्लीशी आमकां संपत्ती दिली पूण करचें कितें घर व्हड जाताना मोदें उणटी आयल्यो त्या राती मम्मी सरली कांय उदकाक कांय आशेल्ली गी ह्या कुंकलीकान आमकां आपयताली गी म्हूण कळीत ना मोगाच्यानो घराणें म्हणटा आसतना आबा व्हडली माय बाब आनी माय आनी ताच्या उपरांत आमी सकयल आसतना हें घराणें जावंक पावता आनी विशेश जावन आज वाचुल्लें तें पयलें वाचप सिराकाचें ग्रंथ 3रो अध्याय ओळ 1 तावन 16 आमी वाचल्यो त्यो वाचल्यार पावनान मोगाच्यानो ते आमी जोरून पिये जाय हर एका घरांत म्हाका दिसता हप्त्याक 1 दीस म्हणी तुमी वडीलांनी भुरग्यां सांगता हें वाचप वाची जाय थोड्यो संगती मात्र हायलायट करता सकट नियाळ करूंक तेच्या कांय रितीर गरजे पडात तितल्यो संगती तातूंत आसात कितें म्हणटा सर्वेस्पर देव म्हणटे आसा भुरग्यानो आयका तुमी सुरक्षीत आसतल्यात आसा जंय वो देवाचो आदेश जावन आसा कितें म्हणटा बापायक कोण मान दिता पातकांचें फारीकपण दिता आनी हर एकल्याक आशा आसा आमच्या भुरग्यांनी आमकां मान दी जाय पूण आमी आज सवाल विचारी जाय हांगासर प्रत्येक जावन कोणाचे तिगे केस पिकल्यात आमी आमच्या आवय बापायक मान दिला गे आमच्या भुरग्यांनी आमकां मान दिजे म्हूण आशा आसा आमी आशेता तांचे हांव डिमांड करता आमी हांगा आसल्या वडिलांनी आमच्या आवय बापायक मान दिवंक चुकल्या गी म्हणलें सवाल तुमी तुमकां विचारचें कोण आपल्या बापायक मान दिता तो पातकांचें फारीकपण दिता आनी कोण आवयक मान दिता तो दिरवें पुंजायता देखून परेशन तूं उलयतना तें एका वन ऑफ द सिरियल्सान तो म्हणटा भुरग्यांनी जर तर आवय या बापूय सोपार बसल्यान जाल्यार तांणी त्या सोपार सकयल धरणीर बसाचें खंय आवयक आनी बापायक भुरग्यांच्या माथ्यार हात भोंवणोवच्या भशेन तांचो हात दवरल्यार पुरो खंय माथ्यार कितें जाय तो देव दिता म्हणटा अर्था बरीं उतरां हें जाय आनी भुरग्यांच्या आवय बापायच्या मुखार तर भुरगीं मुखार पांयार पांय घालून बसती जाल्यार माथ्यार हात केदाळा दवरचें त्यात माथें मेळना न्ही हापडूंक बेसांव मेळना देखून हे थोड्यो ल्हान ल्हान संगती आमी उडास दवरच्यो
जो कोण आपल्या बापायक मान दिता ताका भुरग्यांत थावन संतोष मेळटलो. तूं प्रार्थना करतना देव तुजें मागणें आयकतलो. हें अशें म्हणटात. हिंदीन सांगणी अशी आसा, अगर तुम्हारे बाप की धोती फटी है और तुम ब्रांडेड कपड़े पहन रहे हो और तुम तुम्हारे माँ से ऊंची आवाज से बात करते हो, चाहे कितना भी पूजा पाठ करो कोई फायदा नहीं होने वाला है. जर तर तुज्या बापायचें वस्तूर पिनलां या तें पोरणें जालां आनी तूं बऱ्यांतलें बरें वस्तूर घालून तूं भोंवताय, तुज्या आवय कडेन तुका शिकयल्ल्या उलोवंक शिकयल्ल्या आवय कडेन तूं आज थाळ उबारून उलयताय जाल्यार तूं खालें मागणें कर, तुजें मागणें खंयच्याच उपकाराक पडचें ना. आनी सर हांगासर सांगलां, बापायक मान दिता ताचें मागणें देव आयकतलो. ताणें विचारया म्हणून ना, कित्याक म्हळ्यार देव निदाना मोगाचें न्हू. बापायचो आशिर्वाद काल करता म्हणलें वाचपांत आयकलां आमी. बापायचो आशिर्वाद घर तीर करता, आवयचो शिराप बुन्याद हुमटून काडटा. कुटाम उराना मुखार. देखून आवयक मान दिवंक आसा. देखून बापायचें गिन्यान अस्कत जालें जाल्यार तूं घटमूट आसाय म्हणून हांकार दाखयनाका. ताच्या उतर प्रायर ताका सांबाळ बापयक दाखयल्लो मैपास विसरून वेसोना. आनी निमाणी 2 उतरां तितके भिरांतीचें आसात. कितें म्हणटा, जो कोण बापायक सांडता तो देव निंदा करता, कोण आवयक दूख दिता ताचेर सर्वेस परसो शिराप पडटा. 16वें वाक्य हें कठीण उतरां. देखून देव आमच्या कुटुंबांत आमच्या घराण्यांत हें निर्मिना जावं दी मोगाचें न्हू. देखून पूण थोडे पटेन खालें जाता, आमची आवय बापूय आसतना आमचे कश्ट मुग्धाल लेत्तनात. सर्ताव जावन चरित्रां तशीच आवय बापूय आसतना आमकां तांक आसना, या काम आसना, पयशे आसनात, कंत बेजारांत दीस वेतात. एक दीस 3 नात, त्या वेळार संपत्ती आसा, त्या वेळार कांय उपकाराक पडना, त्या वेळार करगोण. देखून कितें आसतना निसगी पेजगी पियेल्यार इवडणी संतोशान समाधानेन आमी आसा जाय मोगाचें न्हू. आतां आयचें दुसरें वाचप. पती पत्नीक आनी भुरग्यांक थंयसर सांगलां. पयल्या वाचपांत भुरगीं आनी आवय बापूय हांगा विशेश जावन पती पत्नीक एकामेकाक दोगांयक सांगलां खाल जावन चला. कित्याक दोगांय इक्वल तें. आनी भुरगीं हें पळयतात. तुमी सांगलें तुमचीं भुरगीं करतात की नांगी म्हूण म्हाका गोत्तू ना, पूण तुमी कितें करतात तें तुमचीं भुरगीं खंडीत जावन करतात. पर एक ल्हानशें एका टॉकांत अशें आयकलें. एकली ती टॉक दिता म्हणून विचारता, कोणाच्या पुरा पर्सांत नवऱ्याची या व्हंकलेची फोटो आसा म्हूण विचारलें. कोणाच्या पुरा पर्सांत व्हंकलेची यार गेला पर्सले पुरुषानक पोंडाटीक फोटो वचिरकींगे. देखून तितलें म्हणटा कोण गेकली म्हणाली तेन्ना आवाज दिलो, ताका घरा दवरचें तूं व्हड परतून पर्सान दवर न्ही बोवाजेगे. लायटर नोटाचेर मोगाचें न्हू. तें थंय जालें तशी गजाल म्हणून न्ही. तें तिणेची जाप ती आमकां उपकारा पडची न्ही. मोगाचें न्हू. एकामेकाक खाल जावन चला, एकामेकाक खाण घेवन चला, एकामेकाची फोटो पर्सांत आसूं दी, गरज पडटना पळोवन तुमचो मोग परतून जिवो करूंक एक अवकाश जावं दी. आनी आतां तिसरो हंत घराणें म्हणटा आसतना मोरी आनी एलिझाबेथीचें तांचे मदें तो एक संबंद. उडास दवरा मोगाचें न्हू. थोडे पटी कोणें गेलें विचारलें खंय, तूं आंटी कर म्हणे गेल्लोय गे. वॉट इज आंटी म्हणालो खंय चरको. वॉट इज आंटी व्यंगी रितीन उडास दवरीचंय. तुमी दुसऱ्यांक अंकल आनी आंटी. जर तर तुमी तुमच्या भुरग्यांक अंकला कर, आंटी कर, मावशे कर, बाप्पू कर, आकय कर, मामा कर आपूण व्हरना जाल्यार तांकां तुमची वळख आसची ना. आनी भोव अपुरबायेचें घडी तें. दुवडेन मावशेक पळोवंक घ्यायचें न्ही गे. दुडी म्हणून ती मावश्यांनी दुडी गी, मावश्यांनी दुडीत तूं. तिणें पळोवंक वचें, थंय वचून संभाशण करचें. आनी तिणें मावशेनी हिचे विशांत ल्हान भुरगें बरें उलोवचें. ती कोण उलोवना. तूं कितें आयलें गो पुता इतल्या पयस तावन. तशें सादारण संभाशणान कितें आयलें गो इतल्या पयस तावन तूं आयलें, हांव हांगा कशें म्हणे सुदारसितें ना मावशे तुका गरजा. तांचें संभाशण कसलें आसलें जाय जाय. मस्तू वाट चलोवन ती गेल्या. मोगाच्या न्हू. घराणें म्हणटा आसतना हें सकड आमकां जाय जाय. देखून काले म्हणटात सादारण आमच्या चिंतपांत कन्यादान, अन्नदान, रक्तदान बारीक गरजेचें खंय. पूण आतां म्हणटात रक्तदान पावना खंय, वक्तदान दिजें खंय. एकामेकाक आमचो वेळ दिजे खंय.
घराणें घर घराणें जायचं जाल्यार एकामेकाक आमी इल्लोसो वेळ वक्त दान बारीक मोलादीक हें करूंक आमी प्रयत्न करया. फकत कुटुंबांत संपत्ती आसल्यार पावना, कित्याक ती खावन मूग दितात. संस्कृती जायजे, संस्कृती म्हणटना मावल्या आसूंक जाय मोगाचें न्हू, हें जायजें. कित्याक म्हळ्यार तुमी हांगा आसची आवय बापय खाली तुमी एका कुटुंबाची वडिलां न्हय, मुखल्या जनांगाची वडिलां. तुमचे तावन संतती म्हणशरी तुमी तांकां सगळ्यांक वडिलां जाताना तुमचे तावन कसलें जनांग तुमी आशेतात, कसलें जनांग आशेतात हें मोतीन दवरा. आनी जर तर तुजीं भुरगीं आसात ती तुजे बरी जातलीं. ही परली सामाई म्हळ्यार तांकांय एक दीस प्राय जावंक आसा. आनी तुजी आवय बापय आसा जाल्यार तुकाय प्राय जावन तुंय आवय बापय आज तुज्या आवय बापय भशेन जावंक आसा. हे निरंतरी ही एक प्रक्रिया. देखून काल म्हळ्यार फॅमिलीचे सोब दुख हाडन आतां बारी आमकां कन्विनियन्स जावचे भशेन केलां खंय. एक्चुअली आबा व्हडली माय, बाब आनी माय मागीर भुरगीं सोब दुख. आतां कशें म्हळ्यार फादर अँड मदर आय लव यू तितल्यांत कांय ना, ताच्या भायर कांय ना. म्हळ्यार तिनंत शब्दान पुरो आखेर करून सोडलां, तें जायना पावना मोगाचें न्हू. देखून परत आमी नियाळ करया. देखून हें कॉन्स्टंट रिमायंडर. तुज्या घरा जर तर मालगडी आसा जाल्यार ह्या भुरग्यांक शिकय, पुता तुकाय एक दीस अशेंत जावंक आसा, तुजे केस पिकोवंक आसात, तुकाय प्राय जावंक आसा, तुका सोलोवंक जावचें ना, तुजें पॅनकार्ड अशें दुखतलें, पाट तिके बागातली, मागीर एक दीस तूं हांगा तो नपयस जातलोय. तेन्ना तांकांय एक लिसांव हें लिसांव निरंतरी सांगनासतना कुटुंबांत हें मेळटा मोगाचें न्हू. हें उडास दवरचें. लेवी तांच्या पुस्तकांत आखेर करच्या परस फुडें मोगाचें न्हू म्हणटा, मलगड्या मुखार उबें राव, गौरव दी. सांगतस आमचो नावार्दीक कोंकणी साहिती येटी लोबो म्हणटा, जशें पान तेलतें वयल्यान ना तशें पोंदल्यान ताका आसात शिरो साबार. जशें पान तेलतें वयल्यान ना तशें पोंदल्यान ताका आसात शिरो साबार. जशें कुठाम ह्या घराणें दिसता भायल्यान ना तशें भितरल्यान ताका आसात कंती हजार. हें आमचें दिसपट्टें आमचें जिबीतें तरी देवाच्या आदारान कांय इल्लेशें बरें करूंक प्रयत्न करया. मालगड्यांनी सांगलां, पुता माथ्याक वतल्लें पांयांक देंवता, ताका वेळ वचना. जत कितें आमी आमच्या घरांत आज करता आमी तेंच फाल्यां आमचीं भुरगीं पळयतात आमी कितें केलां तें तिंच करतलीं. तर म्हज्या घरांत जर तर म्हज्या आवय बापायक जर तर जागो ना, फाल्यां तांच्या घरांतय तांच्या आवय बापायकी जागो आसचो ना, मागीर घराणें कशें जातलें. घर खाली पात्रांच्यान उरतलें. तें मोग मैपास आसचो ना मोगाचें न्हू. निमाणें एक गडीत अशें सांगून अशें आखेर करता. पुरच्यात दिसा एका माणेस्ताक मेळ्ळो. तांच्या कुटुंबान तांच्या एका भयणीचो न्हवरो माडयेर सोडलो, पडोवन पेंगटाक मार जालो. ताका आतां तो बेड रिडन जाला. मुचेऱ्या म्हणटा, आमचें भयण तें ताका सोडून घालचें कशें. आनी भयणीक सांगलें की भिये नाका गो, तुज्या वखदां कितें करसा आसा देवान आमकां इल्ली तांक दिल्या, आमी पळयता. तुज्या भुरग्यांचें शिकाप रावणचो बऱ्यांतलें बरें शिकोवन दीत. आनी सांगलें की बोजे तूंय कंत करनाका, आमी मागता तुजे पासून, दूख तुवें सोंसची वखात आमी हाडून दिता. एक दीस देवाची खुशी जाल्यार हें घराणें मोगाचें न्हू. हें घराणें जर तर भाव भयणी असलें उलोवणें उलयती जाल्यार तें घर न्हय, तें घराणें जालां म्हूण सांगून जालें. भयणीक एक धैर्य दिवचें, मिवण्याक एक धैर्य दिवचें, ह्या तांच्या भयणीच्या न्हवऱ्याक एक धैर्य दिवचें. हें पुरा जाता आसतना घर घराणें जाता. निमाणें परत मोगाचें न्हू. घर पात्रांनी मातयेंत आनी रेंवेंत बांदचें. घराणें मोग मैपास विश्वास संपर्क संवाद आनी संबंधांत बांदून हाडचे असली कृपा संतान माय आमकां मागून दिवं दी आनी आमच्या कुटुंबाचेर बेसांव घालून दी. आमेन. उबी रावया. भावार्थ्याची प्रार्थना. भावार्थ्यांनी भावार्थान करची मागणीस भावार्थ्याची प्रार्थना आमची जापी भावार्थाची जावं दी. सर्गींच्या बापा, पवित्र सभेच्या मुखेल्यांनी तुजे कुशे प्रकार पवित्र सभा चलोवन व्हरिशें तांची मनां उजवाडाय आनी तुज्या पवित्र आत्म्याची ससाय तांकां लाभय म्हूण मागता. तुमची जबाब बापा
आमचे मागणे ऐक. बापा आमचे मागणे ऐक. आमच्या लोकप्रतिनिधी आणि सरकारी अधिकारी मुखांत गांवची प्रगती जावं, विविध समर्थीमध्ये मोगाबान त्रड जावं, विविध धर्माच्या लोकांन गौरवान आणि अभिमानान जियोवचे वातावरण रचचे बरें मन आमकां दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे ऐक. आमच्या फिरगजीच्या सर कुटुंबांनी बगेन कुटुंबाची देख घेवन क्रिस्ताक सदांच पयलें स्थान दिवन आमची घरांनी संतोषाची आनी शांतीची बिडारां करूंक कृपा दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे ऐक. फिरगज कुटुंब बांदून हाडच्या वावरान भागीदार जावच्या फिरगज गवळीक मंडळी, विविध अपोस्तलीक मेळ आनी सर्व संघ संस्थेच्या सांद्यांक तुज्या बेसावांनी भर. तांचे सेवेक 100 वांट्यांनी प्रतिफळ लाभो म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे ऐक. पिढे आणि उतार प्राया वरवीं ह्या येवकरिस्त बलिदानांत हजार जावंक साधनांतल्या आमच्या भावा भयणींक तुज्या हातांत समर्पिता. तांकां तुज्या दैवीक सक्तेन आपड. तांचे कश्ट पिडाशिडा एकसुरपण पयस करन तांकां बरी भलायकी लाभय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे ऐक. या फेस्ताच्या संभ्रमीक मिसाचे प्रधान याजक जावन मिसाचे बलिदान भेटयल्या मानादीक बाबू क्लिफर्ड फेर्नांडीस आनी सहा भेटवणी केल्ल्या सर याजकांक तुज्या विंसनार आशिर्वादांनी भर. तांच्या मिसा वावरांत तांकां संतृप्ती लाभय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे ऐक. एक घडी भर मौनपणी आमच्या खासगी गरजां पासत मागया. कितें आमी आशेता बावरतान केल्लें मागणें देव खंडीत इन्कार करिना. आमच्या कुटुंबा पासत मागया. प्रत्येक जावन आमच्या कुटुंबांत तावन कामा खातीर या शिकपा खातीर घरांत पयस आसच्या सुमेसाचो उडास काण हे संतान माये तांकां विशेष बेसावां दी म्हूण मागया. या आमी मागता आमच्या सोम्या जेजूचे नांवे. आमेन. भेटून दिता
सांगता गायन करूया. मुझ्या भावा भयणीनो, मुझे आणि तुमचे बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानता तसले जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या तंत्रे बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या आनी अख्ख्या पवित्र सभेच्या आदारात सर्वेस्पर मानून घेऊ. देवा आमच्या बापा, दिनवाशी काळजाचे भक्तीन आमी तुका भेटयता ती ध्येनी दयेन स्वीकार कर आणि अब्रामाक आणि ताचे संततीक बसायलेल्या तुझ्या सर्गींच्या दायजांत आमकां वांटो दी. या आमी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमच्या सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराक उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासूया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारा आणि ससनाच्या देवा, सर्व काळी आणि सर्व थंय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो वो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. श्रेष्ठ शेगुणांच्या दादल्यांक आनी बायलांक उपजोवन दर एका काळार तूं तुजी पवित्र सभा नव्या बळान सुफळ करताय. तुज्या विश्वासी मोगाचे तूं तांकां साक्षी करताय. तुजे सोडवणेचो फळू आमकां लाभच्याक तांच्या उत्तम जिविताची देख आमच्या दोळ्या मुखार दवरून सदांच आसा आनी आमकां ती आपल्या मागण्यांनी आधार दितात निरंतरी. देखून सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती संतोषान आमी तुजी स्तुती गायता. Tuja,
तुझे नावे येतात आकाश उंचवी तुकाचे उंचवी तुकाचे बापा खरोच तूं पवित्र आनी सगळीं तुजी रचना तुका वाखणटा कित्याक तुजें तावन जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सुमया वरवीं पवित्र आत्म्याचे सक्तेन सर्व जीव आनी पवित्रपण उपजाता उदेंते तावन अस्तंते पर्यंत तुका एक निर्मळ बेटवणी करच्याक एक आशा परसा तूं जमयत आसाय देखून बापा कालतेपणी आमी हें मागणें करता तुका भेटोवच्याक आमी हाडल्यान ती देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावच्याक तूं पवित्र कर ताचीच आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समरमता तो परदीन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची तेचपरी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत पातकांचें मोगसाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशां पासत तें वारोतलें हें म्हज्या उगडासाक करात Bawarta so gutu pergetuya Sumya Jesu tuje mara kami samaramta tuje guna jivan बापा आमचे सोडवणे पासो तुज्या पुतान सोंसलेल्या कश्टा मोरनासो ताच्या अनंत बरीत पुनर्जीवनपणाचो आनी सर्गार चडण्याचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी तो परत येतलो म्हूण ताची वाट पळोवन आसा देखून आमी उपकारी काळजान आनी हें जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता जे बलयेन आपल्या मोरणान आमकां तुजी इश्टगा जोडली तीच बली आतां आमी तुका तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता तिचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रक्तान पोसताय तांकां ताच्या पवित्र आत्म्यान भर आनी जेजू सोवें एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मी तुका भेटयलेलें सस्नीक दान तो आमकां करूं आनी अशें देवाच्या माये भोव भाग्यवंत हांव कारमरियेच्या तुज्या भाग्यवंत धर्मदुतांच्या आनी वैभवी रक्षकांच्या भाग्यवंत अन्नाच्या आनी समेस्त भक्तां सांगाता तुवें विंचून काडलेल्यांच्या दायजांत आमकां वांटो मेळो तांच्या विनवणेचो आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हणून आमी विश्वास धरता बापा हे बलये वरवीं आमकां तुजी इश्टगात मेळ्ळी तेचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फावो कर म्हूण आमी मागता तुज्या साकरा फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापाच्या आनी जेराल्ड आमच्या गोवडी बापाच्या सांगाता पवित्र सभेच्या समेस्त गोवड्या आनी मणियऱ्या बराबर
तुझ्या पुतान तुका जोडून घेतलेले सगळे परचे संगती ह्या संवसारांत वाटसुरे तुझे पवित्र सभेक बावडतांत आनी प्रिती मोगान थीर कर. तुझे हुजीर तुवें एकठांय केल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे. कणवळ्या बापा, संवसारांत शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुझे थंय एकठांय. आमच्या मेल्ल्या भावा भयणीक आनी तुज्या इश्टागतींत ह्या संवसाराक अंतरलेल्या समेस्तांक मैपासान तुज्या राजांत घे. थंय आमी तुजी महिमा बघून सासणाक दादोशी जातल्या म्हूण आमकां भरवोसो आसा. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं ताचे उद्देशी सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना. मोगाच्यानो आमच्या सोमयान शिकेल्लें मागणें आमी म्हणटा आसतना आमच्या काळजाच्या गुंडायेन तित्त आशा आसूं दी. आमचें हर एकल्याचें घर एक घराणें जावं दी. संतोषू समाधान बरो संबंध थंयसर रुता जावं दी म्हूण सांगून आशेवन सांगाता मागया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रास आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सबस्त काय आमकां दी. सर्गीचे भाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्या राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जी येताय आनी राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोमयाची शांती सदांकाळ तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळी संसाराचे पाप काटेले आमची काकूट कर. देवाचे शेळी संसाराचे पाप काटेले आमची काकूट कर. देवाचे शेळी संसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. ओ जेजू, ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयली आमी सुमेस्त सुभागी. सोमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या उतरांनीच म्हाका भलायकी मेळटली. म्हाका तूं घे गोपाल तुज्या राव म्हजे थंय राया म्हज्या पाव म्हाका तूं पाव
आमचे संगी रावला दैविक मोगान तुझ्या भरते दयेन तुझ्या तारुकम सोजारा अर्घा तुका सोमिया प्रणाम तुका धरिया महिमा तुका सोमिया वंदन तुका धनिया वर्णुका सो मुक्तुसो मुक्तेविका कृतिसो आमची तुवे होतला मुक्तो बसायसो मुक्तो सस्नाव करसो आमका बघून दिला वर्णुका सो मुक्तुसो मुक्तेविका कृतिसो आमची तुवे होतला मुक्तो बसायसो मुक्तो सस्नाव करसो आमका बघून दिला अर्घा तुका सोमिया प्रणाम तुका धरिया महिमा तुका सोमिया वंदन तुका धनिया अर्घा तुका सोमिया प्रणाम तुका धरिया महिमा तुका सोमिया वंदन तुका धनिया प्रार्थुया स्थानांत नवो सल्म घेवन आमी मनशां तुजी भुरगीं जावच्याक तुजो सासणीक पूत दाविदाचे कुळयेंत मनीस जावचो म्हूण व्हडा मोगान तुवें येवचिलें आनी त्याच तुज्या पुताच्या मांसा रक्तान ह्या तुज्या भुरग्यांच्या जेवणार आमकां आतां ददोशी केली ह्याच जेवणा वरवीं आनी भाग्यवंत जोकीचे आनी अण्णाचे विनवणेन आमचें जिबीत दिसान दीस अदीक तुज्या आपणायल्ल्या भुरग्यांचें जिबीत जावं दी ह्या आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमच्या सवे आसो पवित्र पुस्तकांत गणन पुस्तकांत 6व्या अध्यायांत आरोणाचो आशिर्वाद आसा व्हडलो आशिर्वाद वो तिदोडो आशिर्वाद आमी घेवया सर्वेस्पर तुमकां आशिर्वाद दिवं आनी सांबाळूं आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुमचेर फांकून तो तुमकां मुयपासान आनी काकुळतीन वागोव दुलोबायेन तो तुमचेर आपली नदर घालूं आनी आपली शांती तुमकां दिवं आनी सर्व पोदवेदार देवाचो बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवो आनी तुमचे सोवे सदां आसो वचून येयात क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा तुमकां सर्वांक म्हज्या मोगाळ फिरगसगारांक आनी सैऱ्यांक आमच्या व्हडल्या फेस्ताचे रास रास उल्हास आमची पात्रोन सांता नमाय आमा समेस्त पसो देवा कडेन आनी तिच्या नातवा जेजू कडेन विनंती कर दाराळ बेसावा मागोन धाडून दी म्हूण आशेतां दियाकोन स्टीवन आनी म्हजे नांवी फेस्ताचे शुभाशय तुमकां पाठयतां आयच्या संभ्रमाचे प्रधान याजक मानादीक बाब क्लिफर्ड फेर्नांडीस प्रीस्ट इन डिमांड फॉर प्रिचींग रिट्रीट्स एंड हॉमिलीज ताची व्हडली फिरगज खोर्डेल पोरिकरा तारीखेर ते व्हडलो संभ्रम आसलो 146th स्थापकाचो दीस फ्रांस साहेब सुमार 6000 लोकांक जेवण आसलें ताणींत रांदून वाडलें
जाल्यार इतली राठवड आसल्यार 1-2-3 म्हयने आदी हांवें रिक्वेस्ट केलें पाद्रे आबो मस्त बिजी आसता पाद्रे बान ओब्लायज केलें इश्टाक ते बसत आनी 12 जाणां आज फादर क्लिफर्ड तुमचो शर्मा आयकोवच्या कच म्हूण आयल्यात. फादर क्लिफर्ड तुमकां देव बरें करूं म्हणटा हांव शुक्रिया. तुमी सांगलो सद आनी देवाचें उतर परगट करच्या तुमच्या विशेष मिसावाक हांव बरें मागतां. हांगासर सबार ह्या जग आसात. आमचे विगार वार आसात भोवमानादेक बाप वलेरियन मेंडोन्सा वारड्याचे पाद्र्याब आसात सैरे पाद्र्याब आसात. तांचें नांव हांव तुर्तान एक फावटी सांगूंक गी तुमकां बेजार ना जाल्यार काल सुमार 35 जाण ह्या जगा आसले आजिल्ले उणे आहात जाल्यार हांव सांगून सोदता कित्याक आज 9 थोडे पाद्र्याबाद तांच्या पसत हांव प्रधान याचकाच्या उजव्या बगल्यान सुरू करता. मनादीक दोतोर JB सल्डाना इजय फुर्गजेचो विगार म्हजो सांगाती क्लासमेट. फादर रॉल्विन तो आज येना म्हूण काल ताका बुको दिलो बर्थडे. एक्चुअली बर्थडे ताजो आज पूण आज बर्थडे बुको दिना म्हूण सांगला हांवें काल दिल्लो तसा. ओके हॅपी बर्थडे. ताजो जल्म दीस आज. दोन ताळयो दिया. फादर विक्टर डिसोजा पेद्रे फिर्गज. फादर आमचो दियाकोन स्टीवन आसा. फादर रॉक मनादीक दोतोर रॉक माउंट रोजरी फिर्गज. फादर फिलिप नेरी केम्माण. फादर जोसेफ मचादो कोळलगिरी. फादर रोनाल्ड मिरांदा बारकूर काल येवन आज आयला पाद्र्याब. फादर चार्ल्स सल्डाना काल आसले आमच्या मदीं आसात आजी. फादर नॅझरेथ ऑलिव्हर नॅझरेथ माउंट रोजरी काजेतोर होली क्रॉस फादर आज आयल्यात नवेच. फादर अरविंद काल आसले. फादर मार्को काल आसले आनी तिचे नासचे पोरा मुखार पाद्र्याब जावचे आमचे आलतार भुरगे. येणे पयलें सुरू करता काल हांवें चुकोवन गेल्लो. मनादीक बाप भोव मनादीक बाप वलेरियन मेंडोन वळखून दिले. आमचो दियाकोन नॉर्मन. फादर बॅप्टिस्ट मिनेज कलमाडी भुरग्याचे आमचे बरे शेजारी गुड नेबर. आनी फादर रोशन आज म्हज्या विशयान कांयच सांगचें नाका म्हणून सांगला काल मस्त सांगला म्हणा. फादर फ्रेडी काल मस्तानी सांगता फादर फ्रेडी कितें येवना तांच्या वारेड्यान फेस्त आहलें पांबोरू विगाराचें परमिशन काडून हांगा आयला म्हणून सांगला. फादर फ्रेडी तोट्टा म्हळ्यार बारी मोग पाद्र्याबाग. आनी तोट्टा मासेवा धरले फादर जेरम मोंतेरो आमच्या सांगातात. बारी संतोश म्हाका तारीखेच्या फेस्ताक तांकां येवंक जावना आज आसात. फादर सुनील डिसिल्वा सास्तांचे डायनामीक विगार तेंचे सास्तान फिर्गजेचे. ताच्या फाटल्यान फादर नितेश आज दोगी पाद्र्या पिलारचे काल आयल्यात आजय आयल्यात मस्त संतोष म्हाका. फादर जॉय काल आसात आज आसले. फादर मार्क फादर जॉन ब्रह्मावर फिर्गजेचे विगार इतले आमचे ह्या ज्या कोणाक हांव विसरलो की ना न्ही सकल कोणी बसयले नाच. ह्या पाद्र्याबाक हांव म्हजे मित्र म्हज्या मोगाचे तुमचो संगात आमकां इल्ले कॉन्फिडन्स दिता आमचें मॉरल बूस्ट करता आनी तुमी बोवारी आसचे ह्या आमच्या भुरग्यांक एक प्रेरण तुमकां देव बरें करूं. धर्माय वडो तुमी मुखार येवचे आनी मनादीक बाप वलेरियन मेंडोन सतावन मुर्दोमाची वात घेवची. फादर वलेरियन तुमी थंयच रावा. फादर क्लिफर्ड मार्टिस मुखार येवं विनंती करता. क्लिफर्ड मार्टिस गेलो हांवें फर्नांडीस साहेबा हांगा मस्त फर्नांडीस आहात. ये फादर क्लिफर्ड तुमी मुखार सांगता काल पोर ऑक्टोबराच्या 28 60 इयर्स संपयली डायमंड जुबिलेरियन. उपाध्यक्ष कार्यदर्शी सौजी मुखार येदायकन आनी फादर क्लिफर्डान फादर JB शॉल घाल एक बुको दिवचो. उपाध्यक्ष कार्यदर्शीन वेगळी वैऱ्यान रावचे तितलेंच. आनी ताचे उपरांत मनादीक बाप वलेरियन मेंडोन्सा 75th इयराक ताणें पांय तेंकला मात्र पोर 9 तारीखेर ताका एक शॉल घाल बुको दिवचो आनी तुमच्या ताळयेच्या आवाजा सांगी. या फादर क्लिफर्ड गडबडलो काल्याक आपयतात म्हाका परत्यान हांवें दिजे गी जाय. सांतान मायेक समर्पिल्ल्या तोट्टाम फिर्गजेच्या सर्व भाव भयणीनो आयच्या प्रधान याजक तशे हांगासर आशिल्ल्या सर्व याजकाचे नांवी तुमकां समेस्तांक बरें फेस्त मागोवंक म्हाका व्हरतो संतोश भोगता.
आज आमकां तुमी सन्मान केल्ले खातीर तुमचो उपकार आठयतना तोट्टामाचें नांव आयकतना आज ही एक जिवाळ बावाडती फिरगज म्हण ती परजळची आमकां पळोवंक व्हरतो अभिमान. कित्याक हांगासर जावन आसच्यो चटवटिको, हांगासर जावन आसच्यो तरबेती शिबिरां, न्हयच फिरगज घरांक बगार वारड्याक तशेंच DSCक तुमचे मारिफात तुमी दिवची सेवा खंडीत जावन प्रशंसार्ह. तशेंच हांगासर तुमी आमच्या अक्रिस्तांव भाव भयणी कडेन आसा केल्लो तो एकवट दिपावळीचें आचरण ताका एक साक्ष जावन आसा. त्या दीस हांगासर पावस आयिल्लो जाल्यारय आयिल्ल्या सर्व विविध धर्माच्या लोकांन त्या आचरणाचेर आपली धादोसकाय उसारली. हांगाच्या युवा जाणांनी जायतो वावर केल्लो हांवें पळयला. फिरगज सगळी एका काळजाची आनी एका मनाची जावन तुमी जियोवन आसात आनी त्या देखून तुमकां प्रत्येक थरांना उल्हासूंक आनी अभिनंदन पाठोवंक कशी व्हरता. कित्याक आम्हा समेस्तांक हेर फिरगजांक एक मेलफांत तुमी. आज हांगासर भोव शिस्तेन आनी भक्तीन हो अत्मीक संभ्रम आमी चलयला. आपुरबायेची देवस्तुती, रंगीत संगीत, हेर सर्व फुलांनी नेटयल्ली आल्तार आनी हेर बँड वाजपाचो आवाज सर्व ह्या संभ्रमाचे भायले गुर्त. पूण हांगासर आसच्यो अत्मीक धादोसकाय आनी लोकांच्या तोंडाचेर आसचो जो संतोश पळोवंक ह्या सर्व आमकां दोळ्यांक दिसच्या संगती प्रास चड आमकां व्हरता संतोश दिता. कित्याक देवान ह्या फिरगजेचेर जायतीं आशिर्वादां वतल्यात. जावयेत ल्हान ल्हान भुरगीं, जावयेत आल्तार भुरगीं, जायतीं भुरगीं सयत व्हडा सांगाता दिसपडत्या मिसाक हांगासर येतात म्हणून हांव समजता. तशेंच युवा जाणां मदें आनी वडिलां मदें असलो एक नवो जीव आयला आनी ह्या फिरगजेक तुमी एक नवें रूप दिवन आसात. त्या खातीर तुमकां समेस्तांक उल्हास पाठयतना तुमच्या गुरूक तुमच्या फिरगज विगाराक प्रत्येक थरान आमी उल्हास पाठोवंक कशी व्हरता. मोगाळ भाव भयणीनो तुमी भागी. देवान तुमकां एका देण्यावंत याजकाक तुमचो विगार जावन फावो केला. जायत्यो राटावळी त्या देण्यावंत याजकातावन जावच्यो आमी पळयता. ह्या फिरगजेची सेवा मात्र करता मात्र न्ही. आमच्या DSCक सार्वजनीक संपर्क अधिकारी जावन तशेंच माध्यमाचो निर्देशक जावन विविध माध्यमां मुखांतर हांगासर जावचे कार्यक्रमां मात न्ही, सगळ्या DSCन जावचे कार्यक्रमां सगळ्या संवसाराक पावीत करूंक तो आपले सेवा दिवनूच आसा. बाब डेनिस तुमचे थंय आमी व्हरत्या तरान अभिमान पावता. देवाची बेसणार आशिर्वादां सांतान माये मुखांतर देव तुमचेर वतू आनी तुमकां आदार आनी सांगात दिवच्या दियेकोन स्टिवनाचेरय वतू, हांगाच्या धर्म भयणीचेरय वतू आनी ह्या फिरगजेच्या सर्व कुटुंबांक आज जें कितें आमच्या प्रधान याजकान बाब क्लिफर्डान सांगलां, हर एक घर ह्या फिरगजेंतलें एक घराणें जावं म्हूण आशेवन देवाची विस्तार आशिर्वादां तुमचेर मागून तुमकां हांगासर आशिल्ल्यांक तशें पयस थावन ह्या माध्यमा मुखांतर ह्या फेस्ताच्या संभ्रमांत भाग घेतलेल्या समेस्त भाव भयणींक बरें फेस्त मागोवन म्हजी दोन उतरां अखेर करता. देव बरें करूं.
कुडाक आवय दिली संतांना माये पात्रांचे काये तुका हसून वंदिता गीत तुझी गाऊन मोगोल सीता माये तुझे थंय उल्हास स्कुटांव आमचे सांबाळ तुदर बापा लागीं आमच्यो विनवण्यो तुज्या पदांत आमकां शाबी दवर क्रिस्ता भेटन सलाशें कर संतांना माये पात्रांचे काये तुका हसून वंदिता तुझे थंय उल्हास मोगाळ पुता सवे आभार मोरी आशीर्वाद आमकां जेजूच्या पवित्र काळजा आमापसोत विनंती कर भगवंत कृष्णाचे कुरवे निवर आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन.